पाना नेक्स्ट टाइम तू चल एकटो आमचं डिबेट चालू जातली वर्ल्ड वॉर ते ऑनलाईन करता रे ते रेडी कितें तू पिता ओपन वाचते हां दिता डॅडी दिता हां डॅडी दिता कळ्ळें तेका हॅलो गाईज वेलकम बॅक टू अवर चॅनल कशें आसा तुमी सगळीं आय होप तुमी सगळीं एकदम बरी आसा सो आयज आसा सॅटर्डे आनी हांवें तुमकां लास्ट व्लॉगान सांगलेलें न्ही शॉपिंग बी करपाक जाय म्हणून सो हांवें तें मातशें सिरियसली घेतलें मनार कारण टायमार रावतकीर न्ही मागीर कांयच सारकें जायना सो म्हटलें आयज या म्हटलें फोंडे साडी बी घेवया आनी ब्लावज बी शिवपाक टायम जाता लागता न्ही म्हणून आयज वयता आमी आनी करी शोबय तो बी आसा न्ही आयज घरा आनी संडे मागीर पळोवया दुसरो बी प्लॅन जालो जाल्यार सो आयजूच या म्हटलें आनी हो पळय आतां कुर्ता हांवें तुमकां दाखयल्लो न्ही सो बरो दिसता म्हाका सूट जाता सामको बरें म्हटलें लो बजेटान सुद्दां बरो आयलो आनी तो बी पयलो आसतलो तुमी जो हांवें लास्ट टू लास्ट व्लॉग घातलेलो न्ही मम्मीगेर वयतना आयतार पुजता तेन्ना सो तो सेकेंड वन सो दोनी बरें आसा आवडलें म्हाका आनी फिटींग बी कांयच करपाची गरज ना सारकें जाता अशें दिसलें की म्हाजेच खातीर केलें अशें तें शिवल्या आनी बाबू पळय उचक्यो येता ताका उचक्यो सो जाली आमी आतां पावपाची ऑलमोस्ट पावली मेळटा तुमकां मागीर त्यांच्याकडे बरी व्हायला बी बरी आसा अवेलेबल मल्टी कलर्स बी आसा साडी बी घेतली हांवें आतां येयला राखयो घेवपाक पावस स्टार्ट झाला पहिले हांगाच रावले आमी आता झाली माझी साडी बी घेऊन आणि करिशान म्हाका बऱ्यो 2 साडयो घेतल्या आणि कॉटनानूच घेतल्या हांवें कारण त्यो बऱ्यो जाता न्ही कॅरी करपाक आणि चवथीक म्हणटा ते दीसभर आमी न्हेसता न्ही चडशी ताका लागून म्हटलें कॉटनानूच घेवया म्हटलें पूण बऱ्यो आसा कलर बी तुमकां मागीर दाखयतले आतां रिवील करपा ना हांव करिशानूच सिलेक्ट केल्या ताका विचारलेलें हांवें आनी दोगूय म्हाका सांडून येयले पावस आयलो म्हणून आनी हांव थंय उरला धांवन येयला तेका थंडी जातली म्हणून धांवन येयलो म्हाका थंयच सांडून येयला असलो बरो आसा म्हागे मम्मा सांडून येयलो मरे तूं डॅडी आनी तूं राखी बी घेतली हांवें म्हणल्यार मागीर आनी म्हटल्यार टायम मेळत ना मेळत केन्ना येतले फोंडे खबर ना म्हटलें ताका लागून घेतलें हांवें आनी अजून कांयच चिंतूना भाव येतले व्हरपाक काय हो पायता पळोवया कशें कितें तें फ्रायडे येयला न्ही मातशें विकेंडाक बी येयल्यार बरें पडटा संडेक बी आयला जाल्यार बट फ्रायडे आनी तो म्हणटालो ऑडीट म्हणटालो मरे तूं ऑडीट आसा न्ही शुअर ना बट ऑडीट बी आसपाक शकता जाल्यार मागीर ताका टायम जाता पळोवया कशें कितें तें ताका लागून न्ही हांवें राखी बी घेतली आनी थंय सायडीन शॉप आसलें म्हण दिसलें म्हाका मागीर फक्त स्वीट्स बी कितें घेवन वचपाचें घरा वयतलें तेन्ना सो अशें आसा आतां साडी घेतल्या न्ही 2 घेतल्या हांवें बरें दिसलें म्हाका आनी कितक्यो वरायटी साडयेच्यो एक काडून दिता ते म्हाका खंयच्यो घेवं आनी खंयच्यो ना बट हांवें डिसायड केलें की घेतल्यार कॉटनूच घेतलें म्हणून बऱ्यो तरेच्यो आसा डिफरंट टायप आनी रेडी टू वियर बी पळयल्ले हांवें म्हणल्यार डायरेक्ट घालपाक बी जातालें बट ते तितके खास ना पार्टी वियर अश्यो आसल्यो
आनी चवथीक म्हणटा की कितें बऱ्यो अश्यो सिंपल बट अश्यो कापड साडी टायप बी आसपाक जाय न्ही ताका लागून हांवें मागीर ह्योच घेतल्यो असो म्हटलें कशें करून न्हेसपाची ट्राय करतलें हांव जाल्यार थंय बी कोणूय न्हेसया करिशाच्या काकागेर न्ही चवथ सो थंय बी कोणूय न्हेसयल्यार बरें जाल्यार हांव न्हेसोनूच वयतलें मागीर सारकी बी करपाक जाता न्ही थंय सो पळोवया कशें कितें तें आनी घरा बी वयतलें हांव चवथीक टायम कित्याक अंदू आमचे घरा 5 दीस आनी हांगासर 1.5 दीस सो दोनी कडेन पावतलें हांव आतां ब्लावज वयता शिवपाक मागीर दिव डायरेक्ट म्हटल्यार आनी जोकाचो बी हाडला हांवें ब्लावज बी सगळे तयारीच करून आयलां हांव आयज सामकें मनान करूनच आयलें हांव सगळें करतलें म्हणून आयजूच मागीर बी कांय ना म्हणून सो ब्लावज आतां दिता शिवपाक ओपन आसल्यार पुरो तें कितको जालो टायम 6:30 जाली सिलेक्ट करता म्हटल्यार म्हणजे सगळेच कलर म्हाका बरें दिसता आनी चडशे न्ही म्हाका कलर म्हाजो फेवरेट न्ही ब्ल्यू कलर सो म्हाका चडशे ब्ल्यू कलरूच आवडटा कितें घेवं आनी अशें करून मागीर म्हाजे ड्रेस बी चडशे ब्ल्यूच आसा म्हणून आतां हांवें मातशें डिफरंट टायप मातशें घेवया म्हटलें आनी करिशाकूय विचारलें मागीर सो आतां पावले आमी शॉपा कडेन पावपा जाली मेळटा तुमकां मागीर सो गायज ब्लावज बी दिवन आयलें हांव आनी न्ही सामकी भूक लागली आतां सगळें शॉपिंग बी करता म्हटलें करिशाक म्हटलें हांवें खंय या काय म्हणून तो सगळे या कित्याक काय म्हटल्यार तें हेल्दी आसता ऑयल बी चड आसना खंय म्हाका हांसपाक आयलें आनी सालाद बी आसता खंय भितर म्हणून सबवे या म्हूण सांगता म्हाका म्हणून आमी आतां सबवे आयल्या आनी मेन म्हटल्यार कितें म्हाका न्ही सबवेची कॉफी आवडलेली लास्ट टायम सो ती पिवपाक जाय म्हाका सो ती बी घेतलें हांव आनी पळयता कितें आसा तें करिशान फर्स्ट टायम म्हटल्यार खंय तरी या म्हणून आनी ते बी सबवे म्हणून आयले आमी आनी म्हाका बी सामकी भूक लागल्या कितें घेता सगळे चिकन आयटमूच दिसता म्हाका आमी आतां रावल्या वाट पळयता आनी करिश आसा सकयल आनी हो मस्ती करता न्ही म्हणून वयर आनी ताका क्लिप दिल्ले हांवें खेळपाक ते वडयले सकयल आयलो करिश कितें हाडला रे सालाद बी हाडून मरे म्हाजी फेवरेट कॉफी करिशाने पळय आपल्याक घेतला कितें रे तें आयस टी पीच तो लागलो पिवपाक लास्ट टायम अशेंच केल्लें तेणी ताका पिवपाकूच दिवना तो घेवन खेळपाक लागलो मागीर न्ही आमी दिदीगेर गेली मागीर दिदीगेरूच उरले ती मागीर कॉफी बरी आसता आनी कितें हाडटा हें पळया दाखयता तुमकां असो बस मरे म्हाजे क्लिप पडला तेका हाडले सकयल वतेली न्ही पयलें अशें करता मस्ती राय सायड कर वतेली बी तेणी कपड्यार टिश्यू आहा पळय थंय ड्रेस म्हाजो केलो म्हाका दिसलें तें हें आसा म्हणून ओपन ना अशें दिसलें म्हाका क्लोज आसा अशें दिसलें ओपन आसा हय तो आसा तूं पिता ओपन हो आसता आं दिता डॅडी दिता आं डॅडी दिता कळ्ळें ताका शिवपाचें म्हणून हें दाखयता तुमकां कितें केलां रे पनीर तंदुरी पनीर ओपन करता आनी दाखयता ओपन कर त्या दिसा बी तशेंच केलें तेणी सेम हाय म्हटलें तुवें हाय म्हटलें आमच्या फॅमिलीक हाय म्हटलें आतां म्हणटलें हाय बी म्हणून म्हणा आं मस्ती करता तो आतां क्लिप मागेलें वडयलें हें पळया हें पळया अशें टोमॅटो बी आसा न्ही म्हणून करीश हेल्दी म्हणटा कितें गुणयलो पळय कॅमेरा गुणयलो हे टोमॅटो कॅप्सिकम बी आसा आं दिता म्हणून हांगा या म्हणटा तो बट म्हाका हें आवडना तितकें हांव कॉफीक लागून आयलां कॉफी बरी आसता म्हणून पनीर तो सो हेका बी बरो दिवपाक भाऊ म्हाजे भशेनूच जातलो दिसता अनहेल्दी खावपाक तुका टमाट घे टमाट पळय तें नाका ताका पळय कशें कर कितें करता तो थंय खाता बीन आनी मेळटा तुमकां मागीर जालें म्हाजें खावन बी आनी फ्रँकली सांगता हांव म्हाका खालें कशें दिसोच ना नाच जालें शें रोखडें टमाट आनी कॅप्सिकम खालें कशें आनी
कधी सांगता तो ब्रेड असतो तो मल्टीग्रेन असता ते अरे म्हणून त्याने आणलं म्हाका आणि लास्ट टाइम तुमकां एम्बियन्स दाखवत नासलो चड ना बारीक असं सामको आणि सोंपले बाबा सोंपले की बॉटल दिले एम्बियन्स बी चड एरिया नी चड व्हडली ना सिटींग एरिया सामकी बारीक आसा तिनूच टेबल्स आसा दाखयता तुमकां अशें आसा आनी अशें एम्बियन्स आसा तेका बॉटल दी चल तर रडटलो फ्री मेळ्ळा ते घेतला म्हाका दिसलें फ्री मेळ्ळा म्हणून दाखय कुकी स्वीट कुकी अशें कोणा गेलो अशेंच आसा एम्बियन्स सिंपल आनी आमीच आसा सद्या हांगासर लोक आशिल्लो गेलो पळय कुकी पळया फ्रेंच फ्राईज नाही दिसतले हांगा सगळीं खाता बी आनी वयता आतां घरा टायम जालो ऑलरेडी जेवण बी आसा सगळें गायज बील दाखयता तुमकां हांव तंदुरी पनीर क्रेवर खंय 2 क्वॉन्टिटी 99 टोटल 198 जाले आनी क्लासीक कोल्ड कॉफी 109 आयस ग्रीन टी मिंट मोजिटो 95.23 आनी ते खंय रे कुकीचे खंय रे कुकी कॉम्प्लिमेंटरी दिसता ना आनी टोटल 422.35 जाले आमचे बील मात्तूय वर्थ दिसोना म्हाका वर्थ ना म्हटलें म्हणून करीश म्हणटा क्वॉलिटी ओवर क्वॉन्टिटी खंय आनी म्हाजें पोट भरोन ते आनी घेता आशिल्लें आनी नाका आसूं ते टमाट आनी कॅप्सिकम खाव तरी बरें कोल्ड कॉफी घेतलेली म्हणून तेणी मातशें बोल्लें म्हाजें पोट जाल्यार काय बरपात ना जालें कितें खालें तें दिसपा नासलें तुजें बोल्लें जेवपा नाका तर तुजें बोल्लें पोट तू किरा बेश्ट हांव पाना नेक्स्ट टायम थंय तूं चल एकटो आ बील पळयला न्ही तुमी अशें आनी म्हाका दिसता म्हाका रोस ऑमलेट बी 2 येता आशिल्ले 2-3 पूण आतां खावपाक बी मेळना न्ही खायना रोस ऑमलेट बी पूण आसूं म्हटलें एटलीस्ट चिकन तरी घेतलें खालें कशें दिसता दिसता म्हाका हें वॅज न्ही पूण तशें जालें म्हाजें तें टेस्ट ओके आसा टेस्ट बी बरो आसा तेजो फक्त कितें लेस क्वॉन्टिटी म्हणून आनी हें क्वॉलिटी जाय जाल्यार बरी क्वॉलिटीची जाय जाल्यार कशें करपा सारकें म्हटल्यार तुका अशें दिसता की रॉस ऑमलेट बी बरी क्वॉलिटी न्ही अशें दिसता तुका मागीर ते बरें दिसता मरे वयल्यान ते आनी एक्स्ट्रा अशें कितें घेतलें जाल्यार आनी रोस घालता पाव बी घेतलो जाल्यार पळोवन तुवें खरेंच पाव बी अशें एक्स्ट्रा मागले न्ही जाल्यार ते रोस घालता एक्स्ट्रा ते खूब आवडटा म्हाका आनी हें कितें म्हणून आसलें एकदम कॅटेगरी डिफरंट कॅटेगरी म्हणा जेवण ते जेवण हे वेस्टर्न ते इंडियन आणि कोल्ड कॉफी सुद्धा सांगता तुमकां भितर न्ही आयस सुद्धा आसले आणि टेस्ट सांगता तुमकां टेस्ट बरो A1 बट क्वॉन्टिटी म्हाका लेस आणि इवन कॉफीन सुद्धा न्ही कॉफी हांवें घेतलेली न्ही तितून सगळे आयस आसले पोना ना इतके आसना कोल्ड कॉफी म्हणा न्ही हय 2-4 आसले 1-2 ओके कोल्ड कॉफी म्हणल्यार ना कोल्ड कॉफी म्हणल्यार कॉफी अशी थोड आसपा जाय एक आयस बी ओके आसूं आतां आपूण आपल्यान व्हेलो म्हणून आतां कोल्ड कॉफी तशीच आसता थंय हांव करून दिता तुका एक विथावट आयस फ्रिजान दवरून फ्रिजान दवरपाक जाय आयस कित्याक आतां आमचो डिबेट चालू जातलो वॉट वॉर ऑनलायन करता रे ते रेडी कितें ऑनलायन रेडी करता न्ही जालें कितें 2-4 आयस घालप आयस घालता ती फ्रिजान दवरता म्हटल्यार थंड कितलो टायम लागतलो डिपान दवरपाची फ्रिजरान डिपान सुद्दां टायम लागतलो आसूं आमी रावता आसली क्वॉन्टिटी चड मेळटाले बरो आस तूं
पहिले हेल्दी म्हणटा की तो डिबेट करपा मागीर ते हांव तुका घरा करून दिता आसले कॅप्सिकम आनी हे घालून व्हडलेशें कांय ना ते ब्रेड खंयच्या हाडटा आशिल्ले मल्टीग्रेन ब्रेड मेळटा मल्टीग्रेन मल्टीग्रेन हितून मेळटा बागायतारा मेळना दिसता बट बाकीच्या शॉपांनी मेळटा बरो आसा आसूं आतां I rest my case. हे प्रूफ परत म्हण I rest my case. बीवी से कोई नहीं जीत सकता सो व्लॉग आता हांगाच एंड करूया मरे व्हडलो जातलो घरान नाका सो गाईज आमी आतां घरा वयता जेवण बी काय करपाचें ना फक्त शीत करपाचें आसा सुंगटाची हुमण केला हांवें सकाळी आनी बांगडे आसा बांगडे बी फ्राय करपाक जाय आनी हांव आयज जेवतलें वचोन घरा करिशाचें खबर ना हरशीं हांव सदां करिशाक विचारता जेवतलो रे काय म्हणून बट म्हाका जेवतलें सुंगटाचें हुमण बी तेच बरें आमचें शीत कडी गोंयचें म्हणटा पळय तशें शीत कडीच बेस्ट आनी नुस्तें बांगडो त्याती म्हणटा ती तुमकां हांव आनी करीश सामकें ओपोजीट म्हणून तेचे दुसरे भशेन आनी म्हाजे दुसरे भशेन ओपोजीट एट्रॅक्ट जाले आमी कितें सो आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक शेअर सबस्क्राईब करा आणि थोडोसो बारीकसो व्लॉग आसलो तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज सबस्क्राईब करा म्हाज्या चॅनलाक आनी हो पळय हो मस्ती करता खूब खावपाक बी दिना आनी बोवाळ घालता सामको कितें मोठे मोठे सो आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नाईट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय बाय म्हणून Bye. Good night. Take care.